गुड मॉर्निंग सगळीं कशी आहे तुम्ही आहे न्हू सगळीं बरी आमी आहे सगळीं बरी आयज मॉर्निंग आयज बाबा इस्कॉला हांवें धाडूना तर ते तोंडी न्हू सारकी चोड जाले चोड म्हणल्यार चोडान मागीर दोळ्यान समजूक येता म्हाकाय जालें काल मातसो इस्कॉलान हें जालो तो ताका टायर्डनस आनी जालो आंग दुखता म्हणटा सो ताका दवरला आयज आनी आयज पागात नेला फेस्त न्हू सो मिसाकूय वचोंक जाय म्हणून ताका व्हरोना हांवें इस्कॉला धाडूना ओके सो आतां मामीन ती वचोन येयली कित्याक म्हाज्यानूय उठोवंक जायना जाल्यार हांव न्हिदोनूच रावलें कित्याक जिवा सारकें बरें ना ताका लागून आमी थिंगसून येयले उपरांत जाम पडटाय सारकी नको कितें कशें कितें तें कांय खबर ना जेन्ना आमी थिंग वयताय दुसरे दिसा आमी जाम दोगांय बाबाय बरो जाता हांवूय बरो ना जाता सो दोगांय जाम जालो आहाय आनी सेकेंड थींग केलें हेचें आमलेट करून दवरली आनी आतां आमलेट केला च्या आनी हांवें मागीर स्कीन केअर केल्या दोळे मारता तुमकां आनी मातशें सनस्क्रीन बी लावपा जाय स्किनीची केअर हांव घेयना जालें सोडून दिलेलें बट ना आतां प्रॉपर केअर बी घेतो मागेलें आतां हांव मागीर लायफाचें म्हणल्यार हें कशें कितें म्हणटाय तें कितें आसताय भुरगीं जाले उपरांत आमी चिंतनाय न्हू आमी सेल्फ लव कोन्नाय आमी दुसऱ्यां गेलें चिंतता भुरगीं जालें भुरग्यांचें चिंतता मागीर फ्युचराचें चिंतता मागीर कोवा गेलें चिंतता मागीर सगल्यांचें चिंतता आनी सगल्यांचें म्हळ्यार एग्जाम्पल तुमकां थोडीन दिल्या म्हळ्यार तेंगे चिंतना आमी आस्ती कोता स्पेशली हांवें आस्ती काय स्किनीची वाट लायन दवरलेली सो हे उतर हांवें म्हणलें तें स्किनीची सारकें इग्नोर केलेलें हांवें सो आतां हांव ना आतां प्रॉपर केअर घेतलें हेल्थाचें प्रॉपर केअर घेतलें कित्याक हांव मागीर प्रॉपर हेल्थाचें केअर घेयना जाल्यार मागीर भुरगो फ्युचरान केअर कशें घेतलें तें चिंतिल्लें हांवें कित्याक बॅकबोन मागीर मोडलो न्हू सो हांवें चिंतिल्लें मागीर बॅकबोन सारको गेलो जाल्यार मम्मी डॅडी बाबडी कितें म्हूण करतलीं तेंची एज आहा करपाक आनी कोणागेर एज आहा तेंकां पडोन वचोना कितें म्हणपाचें लायफ इज हार्ड सो चोवया कशें कितें तें मागीर मेळटा गाय जाचो जेन्ना हेअरकट करून येयलो तो हेअरकटा आजुनूय रोटा ट्राय केलें न्ही गो हेअरकट करून हिंग मातशें व्हडलें उरलें हांवें कात्रीन कातुरलें गेलें हिंगाचें मातशें व्हडलें तें आनी हेचे सायडीन फाटल्यान बी बरें मारलें कट करून हें केलें नागगोठाचो तोंडी गायल शेरोप घायलें ताका दोतोरा घेवन व्हरपा आहलो ताका आयज हांव डॉक्टरा सांजे वतो ताका आनी ओके बरें आनी थंय बसलें आतां जाली 12 जाली आतां इस्कॉल सुंटोलें आयज पिलार हॉलिडे दिसता म्हाका ते भुरगीं आहा एकले पिलार उरता ते घरा आहा तेंकां हॉलिडेज हेंक हॉलिडे नाहलोली आयज ताका धाडूना हांवें इस्कॉलाक आयज थर्सडे फाल्यां फ्रायडे फाल्यां धाडपाना ताका हांव सोमतो ताका मंडेसून धाडटलें कित्याक मातशें रेस्ट घेवन थिंगसून येयलेलें अशें टायर्डनस कशें आहा न्हू म्हागेलें हितू आंग दुखता तेका कितें जाता तेका सांगो कोणा आम नॉट रूम सो आतां डॅडी थिंग उजो घायला शिता मामी तेशी आहा रांदताय आनी आमी भोंवलेलें म्हळ्यार बेश्टें इल्लो क्लिपींग काडया म्हळ्यार आनी आयज 8 सुमार एक व्लॉग घालपाक थंबलायन आनी टायटल सारकें आहा पयलें व्लॉग रॉंग अपलोड केलो हांवें कालचो व्लॉग आयज परतून अपलोड जालो मागीर चोयलें बेश्टें प्ले केलें म्हणून चोयल्यार रॉंग जालो बट डिलीट मारला आनी आयज राती कोण येतो करेक्ट आहा तो फिलींग क्रायींग म्हणून सकाळीं अपलोड जालो तो रॉंग जालोलो कित्याक रडो येतालें कित्याक रडटालें हांव त्या घरा कडेन सो तें तुमी चोवपा जाय जाल्यार चोया वचोन तो फिलींग क्रायींग म्हणून आजून कोणी चोवना जाल्यार थिंग वचोन चोये ओके आनी बाब खेळटा आनी हांव तो बसला ओके आनी तेगे सेकेंड बर्थडेचो व्लॉग चोयता बर्थडेचो न्हू व्लॉग चोयता ते गेलो आनी न्हू हितू बरो दिसता म्हाका थँक्स टू यूट्यूब कित्याक आनी थँक्स टू मी ऑल्सो कित्याक हांवें करेज घेयली आनी यूट्यूब कनेक्ट केलो आनी हांवें करेज घेवन ओपन करून आहलो जाल्यार हे सगळे मुवमेंट्स जे बाबा गेले पयलीं गेले नॉट बर्थडे व्लॉगूच कशें म्हणून येडेर गेली हूंय गेली हांव चोयता आमगेले व्लॉग चोयता बरें दिसता ल्हान ओके बरें दिसता चोवपा तेगे ल्हान आसतनाचे वस्तू सगल्यो बरें दिसता खेळटा पापा कडेन सो आतां तो व्हडलो जाल्या उपरांत तेका हे मेमरी उरल्यो न्हू आपल्याचे सगळे सेकेंड बर्थडे कसो केलो बर्थडेचे क्लिपिंग्स आसता पूण आमी चोयनाय
सगळी बड्डेज कोताय ती कोताय तेंगे उठताय ते क्लिपिंग माझे आता काजराची सिरीज हा कोण चोयता सिरीज आणि सिरीज आपूण जी सिरीज हूंय प्ले करून दाखयता तुमकां अजून दाखोवना काजरा सिरीज हूंय प्ले करतले उरलें युट्यूबाचेर कितें जाल्यार फाटल्यान गेले खंयचें कितें चोवपा जाय तें चोयलें ओपन केलें बरें दिसता चोवपाक बी आनी सगळें सो येस सो मागीर मेळ तुमकां ओके जे तांबडी भाजी हाडल्या भेंडे मेथी भाजी कॅबेज आनी कितें गे आनी ती कितक्यो मिरक्यो हाडल्याची आनी ती तांबडी भाजी करता आतां ओके मागीर मेळ तुमकां आयज तुमकां दाखयता आमी कितें रांदिल्लें तें आयज ओके तांदूळचें शीत उकडें शीत आमगेलें बॉयल केलेलें भाजी 2 बांगडे आनी दुसरें नुस्तें म्हाका खबर ना कहलें ते बांगडे रेशयात केले आनी भेंडे घालून सुंगटां कोळी भेंडे घालून सुंगटां कोळी शिस्त थिंगा हे हाडलेलें आयज आमगेलें जेवण सो आयज तुमगे कितें रांदिल्लें तें सांगाय म्हाका ओके हांव तुमकां मागीर मेळटा आयज सो तुमकां आतां इवनींग मेळटा हांवें आतां माथ्याचें तेल घायलां सारकें बोल्लां तेल प्लेट घायला शणकू लिल्लूशी जालें तें सो तुमच्या खंयचें घायला हेचें आमलाचें तेल घायला हेचो न्हू रिव्यू हांवें ऑलरेडी म्हाज्या त्या चॅनलाचेर दिलो आहा सो आयज हें आमलाचें तेल घायला 1 वर पयलीं घायला आज जालें 5:30 कशें घायलें 7 म्हणल्यार न्हांवतलें 5:30 2 वरां 1 वरां पयलीं घालूंक जाय हें वॉश करपाक हांव शॅम्पू यूज करता तो हांव दाखयता तुमकां रिव्यू न्हू सगळे शॅम्पू तेलाचेर दिलोले आहा ग्लॅम चॅनलाचेर सो थिंग वचून चोवपाक जाता तुमी ओके मागीर मेळटा सो गायज तुमकां हेचो आतां मेळटा आतां जाल्यार ऑलमोस्ट 5:45 जाल्यार आयचो व्लॉगाचें एंड घेता आनी आयचो आलो सिंपल व्लॉग आसलो चड कितें घरा कडेन कितें केलें तें तुमचे कडेन शेअर केला इफ तुमकां आयचो व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंट करून सांगाय कसो दिसलो तो मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज